बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणी भावांनो, आयज व्हडा दोबाज्यान आमी मारयेक आमचे आस्कारिणीक फिरगोजेचे सांगाता घेवन हें जेजूचें जेवण हो पास्कांचो 5वो आयतार आमी समोर ओंपता. आनी खेरीत भाशेन मारिया क्रिस्ती तत्वांक साक्षी दिता. हें मनान घेवन देवान मारयेक आमचे सोडवणे खातीर मूळ पातकांतली निवाळली आनी तिका जल्मा मेरेन कुरपेन बोल्लोली सांबाळली. हें आमकां एक व्हडलें देणें. तिच्या आसऱ्या खाल वाडूंक तिचें नमुणीक जिवीत आमचे मुखार दवरुया. सायबिणीन उतराक म्हणजे संदेशाक तशेंच संदेशकाराक आपल्या कुसव्यांत जागो दिवन संवसारांत नखेत्राचो जगजग फांकयलो. ताचो परामोस करून ताका परगटलो. देखीवन जिवीत जिवन आमी देवाचीं भुरगीं कशीं जियोवचें तें आमकां दाखोवन दिलें. तर बापाक मारये पासत दिन वाचुया आनी आमचें जिवीत देवा मुखार पवित्र खोतावीण आनी मोगान भरलेलें जावंक हे पोरबे मिसान आमच्या एका एका फिरगोजींतल्या भयणी भावाक हें देणें मागुया. आनी आतां आमच्या पातकाची दूख धरून खालतिकायेन देवाचे काकुतीक आमी उलो करुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Great
mão deva usorgiani shanti tacha istang sosari sorvespora deva sorgincharaya sorpodvedar deva deva baba ami tuka namaskar kotam ami tuka tin vasto chatur vaibhava paso ami tuka vakanta mão deva usorgiani shanti tacha istang sosari Somia Jesu Christa Apacha ekleos puta Somia Deva Deva Chesheli Tu Sarachi Pap Katai Kakun kakut Tu papacha usvyak boslai Amche magre haikun ke Mão deva usorgiani shanti tacha istang sosari Kityak puvitatmya sanati Deva Bapa Pujme Jesu Christa Eklos tu povi Eklos tu Isur Eklos tu por mesur mão deva usorgiani shanti tacha istang sosari प्रार्थुया आमच्यो फिरगोजेच्यो गरजो आयज संवसारांत एपिडेक लागून दर एक मनीस भिरांतीन कश्टांनी दुखांनी बुडलेलो आमी पळयता कितलीं मरून वेतात देवाचे काकुतीक मारयेक फुडें घालून उलो करुया आनी आमकां सगल्यांक राग सांबाळूय म्हूण मागतना आमकां सगल्यांक मारये भाशेन देवाची खोशी करूंक आमचें जिवीत देवाक जाय तशें जेजू सवें रावून मानता तसलें करूंक आमकां हो आदार मागुया देवा आमच्या बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयल्याय आनी तुजीं आपणायलेलीं भुरगीं केल्याय तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर कोनवाळायेन दिश्ट घाल जेजूचेर आमी बाबाड दवरता देखून खोरी स्वतंत्राय आनी सासरांचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनान आमेन. बसूया.
धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. सावलू जेरुसलेमांत पावलो तेन्ना शिसांच्या जोम्याक एकठांय जावंक प्रयत्न कोत्तालो, पूण तीं सगळीं ताका भियेतालीं. तो खरेपणी एक शीस म्हूण सोत मानूंक तीं फाटीं सोत्तालीं. ताका घेवन बार्नाबास धर्मदूताशी गेलो आनी वाटेर आसतना सोमी ताका कसो दिश्टी पडलो आनी उलयलो, आनी कितल्या काळजीदारपणान दामास्कांत जेजूच्या नांवान ताणें शुभ वर्तमान परगटलें हें सगळें ताणें तांकां सांगलें. तेन्ना सावलू तांचे बरोबर जेरुसलेमांत भोंवूंक लागलो आनी उर्बेन जेजूच्या नांवान प्रवचन करूंक ताणें सुरू केलें. पूण ग्रीक भास उलोवपी जुदेवां कडेन उलोवन आनी तांचे लागीं उजत कोत्तूच तांणी ताका जिवेशी मारूंक चिंतलें. हें आयकून भावांनी ताका शेजाऱ्याक व्हेलो आनी हांगा थावन ताका परत तार्सुसाक धाडून दिलो. आख्या जुदेयांत, गालिलियांत आनी सामारियेंत पवित्र सभा सवस्कायेन जियेताली आनी सोमियाची भक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन बरोवन ती वाडोवन वेताली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचे लागीं देव उलयला, आमचो जाबो आयकूंक रावलो. Zapoznano तुमी येता, सर्वे स्पोराक वडल्यान सांगा. देवा आमच्या तूं कितलो बरो, तुजें उतर कुर्बेचो रोग, तुजे कुशीक खाली स्वार्थ. तुझ्या कायद्यान मन लायता, आमचे लागीं देव उलयला, आमचो जाबो आयकूंक रावलो. Zapoznano तुमी येता, सर्वे स्पोराक वडल्यान सांगा. बागयोन जुआंवचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय, बोगोर करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमचें अंतस्कोन आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्यार लेगून हे एकेच खुणे वरवीं आमी स्वता पोरमोणें चलता म्हूण आमकां गमून येतोलें आनी आमचीं काळजां ताचे मुखार आमी शांत करतल्यांव. कित्याक देव आमच्या अंतस्करणां परस व्हड आनी सगळें ताका थावें. प्रितीच्या भुरग्यानो, आमचें अंतस्करण आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा. कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचे कडचें मेळटाच. कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटां आनी ताका मानता तें आमी कोत्ता. ही तर ताची आज्ञा. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर
आमी बावार्द दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या त्या प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो. आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. तो आमचे सोवें जियेता म्हूण ही खुणां आमकां आसा की ताणेन आमकां आपलो आत्मो दिला. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. Susurres por us, susurres por us, soy, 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 soy. Susurres por us, susurres por us, soy, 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 soy. सोमी म्हणटा, मुझे सोवें रावात आनी हांवूय तुमचे सोवें रावतां. जो मुझे सोवें रिगून रावता तो सुबाम फळां दिता. Soy sorres por us, Soy sorres por us, soy, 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 soy. soy sorres por us, Soy sorres por us, soy, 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 soy. Sorves por तुमचे सोफे आसू. तुमचे सोवें आसूं. सुआम पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव खोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजें सोवें फळां दिना. तो दोरयेक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दोरयेक फांटो. ताणें ओदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं तुमी नितोळ जाल्यात. म्हजें सोवें रावात आनी हांवूय तुमचें सोवें रावतां. फांटो दाखवेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशीं फळां दिवंक जायनात. तशेंच तुमी म्हजें सोवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजें सोवें रिगून रावता आनी जाचें सोवें हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता. कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजें सोवें रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयल्ल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजें सोवें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचें सोवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबाम फळां दिवचीं आनी म्हजें शीस तुमी जावचें. ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. पयलीं बाबानो, आयज मारयेक तिची परब कोत्ताना दर्यावंत सायबीण
आमची आस्कारीण ओशेलचे फिरगोजेची म्हूण आमी तिका मान दितना आमी एक खेरीत भाशेन आयज तिची देख घेवन मांयच्या जिवितांत तिणें देवाक जाय ती खोशी करून आमकां देख दिल्या. तें मनान धरून आमच्याय जिवितांत त्याच जेजू वरवीं जशें शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, म्हजें सवें रिगून रावता आनी जाचें सवें हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता. मारयेन हेंच तिचें सवें घडलें. ती देवा सवें एकवटान जियेली पवित्र आत्म्या वरवीं आनी तिणें सुबाम जिवितान फळां दिलीं. आनी आयज पासून ती आमची आस्कारीण आनी सर्गा संवसाराची राणी कशी ही फळां दीत आसा, कित्याक ती देवा सवें जेजू वरवीं एक जावन हें जालें मारिया देवाच्या देण्याचें हातयार. तर आयज आमी हो धाकटुलो नियाळ करुया आनी हो नियाळ करतना आमकां खेरीत भाशेन कितें गरजेचें चड तें आमी आपणावंक सोदुया. तशें जेजूच सांगता, म्हजें सवें तुमी रावचें आनी दर एक फांटो फळ दिता तो जेजू सवें आसल्यार. तशें परी एक खांदो झाडाक तर आसल्यारूच तो फुलां दिता, फळां दिता आनी हे भाशेन जायतें बरेंपण हाडटा. आयज मारयेचे परबे दिसा आमी हेंच नियाळटा. आमी जेजून एक आसूंक, आमी आनी जेजून रिगून रावूंक आनी आमच्याय वरवीं हें सुबाम फळ मेळटलें खरें. पूण एक मनान धरुया, आयज हो नियाळ करतना आमच्या जिवितांत सगलें सूख म्हणजे सगलें बरें दिसतलें अशें न्हय, पूण आमी जेजूच्या एकवटान रावून आमी बापाक महिमा दितल्या. हें की गरजेचें. जिवितांत कश्ट येतले, आमच्या जिवितांत खुरीस आसतले, म्हणटकूच जेजू सवें रावप म्हटल्यार न्हय सगलें जिवीत म्हजें फुलांनी भरलेलें कशें, सगलें भायलें दादोसपण न्हय, पूण आमच्या जिवितांत कश्टांनी पासून जेजू सवें रावून आमी कश्टांचेर वरवीं बापाक महिमा दिवंक. हो शेवट आयच्या देवाच्या उतराचो. एकदां खंय एके फिरगोजेन इगोर्जेक तेंकोनूच एका मनशान एक दुकान घातलें सोऱ्याचें आनी सोऱ्याचें दुकान घालून भावार्थ्यांक जायती आडकोड जावंक लागली इगोर्जे लागींच. आनी थंय बोबाड जाताली. जायते जाण इगोर्जे पासून येताले देवाक मेळूंक, ते थंय बसूंक लागले, थंय वचूंक लागले. आनी अशें ह्या लोकांनी चिंतलें, हें दुकान आमकां आडकोड जाता, हें दुकान आमकां एके भाशेन जायते आमची धर्मीक रिती पाळूंक एके भाशेन अवघडाय हाडटा. तांणी येवजिलें हो मागण्यांचो जमो आसलो, तांणी आमी वचून ताका मेळुया. तांणी वचून ताका मेळ्ळें आनी सांगलें, पळय तूं आनी खंय वच, तें बंद कर आनी. पूण ताणें तें तांचें कानार घेतलेंच ना, कसोच मानून घेयना जालो. तांकां आनीक दुसरी वाट ना जावन तो कितें करता, लोक
ते म्हणटात आतां आमी थाराव घेतलो तांणी, आमी मागणें करुया, देवाचो आदार मागुया, देवाक फुडें घालुया. आनी तांणी थारायलें आमी एक दीस नायट विजील करुया. आनी हें करूंक तांणी थारायलें. आनी खरेंच सगल्यांक सांगल्या उपरांत येतोच ताणें म्हटलें आमी ही नायट विजील खेरीत भाशेन ह्या भावाच्या मनान घालूंक, कित्याक तो भाव देवाचेर सोतमान नासलो, ताका देवाचें पडोंक नासलें. तो म्हणो संवसारान कितें आसा तें म्हाका पुरो, तें म्हजें सूख. आनी देखून ताका तें कांय जायना, इगोजे लागीं आसूं पयस आसूं, पूण हो जोमो मागणें करूंक येता. आनी मागणें कोत्ता थंयच सुरू केल्लें, चालू आसलें. खंय इतलें काळूख जालो आनी काळुखांत जायतीं कुपां येवन झडमोड जालें. तशें कालूच आमी काल रातीं पळयलां, झडमोड जावन जोगळांनी मारून गडगडो मारून 20 खंय ताच्या दुकानारूच पडले आनी सारकोच भस्म जालो. तेन्ना खंय ह्या लोकान पळयलें, खुशाल जालीं आनी देवाक आर्गां दिवंक लागलीं, कित्याक देवान आमचें मागणें आयकलें आनी रोखडेंच, वेळ आनी करूंक ना, रोखडेंच आयकलें, खुशालकायेन भरलीं. हांगा काणी काबार जायना. त्या मनशान कितें केलें, दुसऱ्या दिसा वचून कोर्टान वचून केस फायल केली. हें लोक गुन्यांवकारी, म्हजें दुकानचो इबाड जावं. तांणी मागणें केलें आनी तांचें मागणें आयकोन हें अशें घडलें म्हूण. तो तांणी हें लुस्कोण सगलें म्हाका भरून दिवचें अशें तांणी नितीदाराक सांगतोच नितीदारान खंय ह्या जोम्याकूय वो तांच्या फुडाऱ्यांक आपयलें. आनी हें खरें अशें म्हणून तांचे लागीं भासाभास केली. ताणें म्हटलें ना, आमच्या मागण्यांत तें कांयच मनांत नासलें, आमी ताचे वयर आमी गुन्यांवकारी न्हय, आमी मागणें कोत्ताले. पूण तो खंय देवाक सोतमान नासलोलो मनीस नितीदाराक सांगता, ना, तेंचें मागणें इतलें पोदवेदार जालें की हो पावस येवन हो वीज पडोन म्हजें दुकानाचो इबाड जालो. तेन्ना खंय नितीदार मनांत ताच्या अशें जाता आनी म्हणटा, जो देवाक सोतमान नासलो तो मागणें कितलें पोदवेदार तें सभे माजार आतां सांगता. पूण जो लोक मागणें करूंक एकठांय जाल्लो ती मात मानून घेनात आमच्या मागण्या वरवीं हें जालें म्हणून. भयणी भावांनो, अशें कितें आमच्याय जिवितांत जाता. आमी मागणें कोत्ता, आमी देवाशी येता, तरी आसतना आमच्या जिवितांत आमकां मागणें म्हणटा कितें, फकत सूख, फकत बरेपण, सगलें. जे घडये दूख येता आमच्या जिवितांत, कश्ट येतात, आमी मागता तें मेळना, तेन्ना आमकां जायते भाशेन आमच्या जिवितांत वयर सकयल जाता. आमी निराशी जाता, आमचो भावार्थ आलता, हें आमी आयज नियाळटा. आनी खेरीत भाशेन आमी पळयता हाच्या पयल्याय वाचपान कितें शिकयता आमकां आयज देवाचें उतर. ना, देवाचें उतर देव आमकां कश्टांनी पासून बापाक मोहिमा दिवंक जेजू आमकां शिकयता, आदार दिता. हें की गरजेचें. आमचें सगलें जिवीत दादोशी प्रॉस्परस जातलें अशें न्हय. देवा सवें रावल्यार, देवाची खोशी केल्यार, पूण देवाचे खोशेंतल्यान मारये भाशेन आमी बापाक मोहिमा दिवपाक जेजून
जशें जेजून म्हटलें, बापा हांव तुका मोहिमा दितां ह्या म्हज्या कोश्टांनी पासून. तर आयची शिकवण आमकां ती, आमच्या जिवितान कोश्ट आसतले, आमच्या जिवितान आडकोळी येतलो. देखून जेजून म्हटलां, घे तुजो खुरीस हे म्हजे फाटल्यान. पूण आमकां तातूंतल्यानूच आमी देवाक मोहिमा दिवंक पावता. ह्या खातीर हे कोश्ट आसा. क्रिस्तांव मनशाचें जिवीत जावन आसा खेरीत भाशेन सडवणीचें जिवीत. आनी देखून जेजूच्या जिवितान कोश्टां वरवीं, खुर्सा वरवीं, मोन्ना वरवीं ही सडवण येयली. मारयेनूय हे सडवणींत ह्या गुटांत सांगात दिवन कोश्टां वरवीं ही सडवण एके भाशेन पूर्ण करूंक आपणाचो भाग, आपणाचो सहकार, आपणाचो सांगात दिलो. तर आमच्या जिवितान हेंच करूंक आमकां देव जायते पावट सयेक दिता. गरजेचें तें आमच्या जिवितांत आमी कोश्टांनी पासून जेजूक चिकटून रावूंक. ही की आयज आमकां मुख्य शिकवण. हांव जेजू सवें थीर रावतां, हांव जेजू सवें एकवटान जियेतां, तेन्ना म्हजें जिवीत सगळें फुलांनी रेवळ्ळेलें जावचें ना. पूण तातूंतल्यान हांव बापाक मोहिमा दितलो. तातूंतल्यान हांव सडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक एके भाशेन म्हजो सहकार, म्हजो आदार हांव दिवंक पावतलो. तर मारिया आमकां आयज हें शिकयता. आमचे आस्कारीण आमी पळय ह्या काळार आसा. आयज काल ह्या कोरोनाक लागून कितली आमचेर भिरांत, कितलेर आमचें एके भाशेन जिवीत बांदून कशें उरलां. भायर वचूंक मेळना. आमचे कितले संबरोबण्यो आसात तातूंत वांटो घेवंक, कित्याक हे भिरांतीन. पूण तातूंतल्यान पासून देव आमकां एके भाशेन कितें पूण शिकयता. खंय घडयेक आमी देवाचे खोशे प्रमाणे जियेनाव तें. आनी ह्याच खातीर आयज आमचे आस्कारिणीक फुडें घालून आमी सगळीं मागुया. माये, आमी जेजू सवें चिकटून रावून, जेजूंत रावून आमचें सगल्यांचें जिवीत फळां बरीत जावंक, आमच्या वरवीं देवाक मान मोहिमा मेळूंक, आमच्या जिवितांतल्यान मारये भाशेन सेवेंतल्यान एकामेकाचे आदार दिवन, एकामेकाक पावून, एकामेकाचें बरें सोदून आमी सगळीं देवाक मोहिमा दिवंक पावतल्या. तर आमकां सगल्यांक मारयेक फुडें घालून ही कृपा, हें देणें आमी आयज देवा लागीं आमकां सगल्यांक मागुया. आमचो भावार्थ आतां जिवो करून आमी बरोबर म्हणुया. सतमंतां देवाक, सर्पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्या सुपुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभवलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पौंस पिलाता काल ताणें कूस सोंसले, ताका खुर्सार झडलो, तो मेलो आनी ताका पिलो, तो मेलेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक,
कातोलीक पवित्र सभेक तांचो एकठार पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आतां आमची प्रार्थना मारयेकूच फुडें घालून देवा मुखार आमी उबारुया. फ्रांसीस आमचो पाप साहेब पिडेवंतांक, गोरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक बापाची काकूट आनी दया उक्ती करीत आसा. ताचे प्रयत्न सुफोळ कर आनी आखी पवित्र सभा काळखांत आसलेल्या संवसाराक एक परजळीत दिवटी जायशी कर म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमचो देश देवान खूब गिरेस्त केला, तरी आमच्या देशांत खूब वायट वचता. असल्या वायट आड आमच्या भारताची पवित्र सभा आनी खरीत भाशेन तिचे फुडारी आपल्या उतरांनी आनी जिविताचे देखीन झुजूंक आनी उजवाडाची वाट दाखोवंक तांकां आदार मेळूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या राजकारभार चलयतल्या मनशां खातीर आपलेपणांक पाठ करून देशाच्या सुदारपा आनी पिडेवंतांचे गोरिबांचे उदरगती खातीर वावुरतलीं मनशां जावन आमचो देश दुर्बळकायेंतलो, भ्रश्टाचारांतलो आनी हेर वसतेल्या सगळ्या वायटांतलो बेगीच भायर सरसो करूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आपल्या गोराब्यांत तशेंच समाजांत सेवेचें जिवीत जियेल्ले मारये भाशेन आमी जियोंक आनी तिचे देखीन न्हय फकत घरच्यांचो बगर सगल्यांचो हुस्को धरूंक एकवट आनी मोग सांबाळूंक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या जिवितांत आयलेल्या आल उपद्र्यांनी अदीक करून हे आयचे पिडेक लागून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूची काकूट, शांती, पेकोवणी आमी अनुभवूंक बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. बापा, ही आमची मागणी तुज्या मुखार घालतना आमचे आस्करणीक मायेक बरोबर घेवन आखी फिरगोजेंतल्या दर एका भयणी भावाक तुज्या हातांत उबारता. आमची सगल्यांची मागणी आयक. आयिल्ले पिडेचेर जैत व्हरूंक आमकां भावार्थान गोठायेन भर आनी तुजेच देव आदारान, दैवीक आदारान आमी सगल्यांनी जैत व्हरूंक अदीक करून आमचे ओयज, आमच्या हॉस्पिटलांनी काम करतलीं नर्सी आनी हेर सगलीं
सगल्यांक जांकां हे पिडेक लागून वावरांत बुडलेलीं आसात तांकां राख, तांकां सांबाळ आनी तांच्या वावराचो फोड कसो सगल्यांक पेकोवणी फावो जावंक आमी बापा तुका उलो करता. तर ही आमची मागणी आयक आनी सर्गींचे मायेचे विणवणेन आमकां तुजो आदार, तुजी मजत फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, जेजू खोरी दाखवेल आनी आमी तिचे फांटे वो आमचे मोदें ताणें उपजयल्लो जिविताचो एकूण ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय. हे परी आमची खालती भेटवणी तुका मानो आनी आमच्यो दर दिसाच्यो चालत्यो साद्यो करण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या थेवाक दिन वाहसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार
तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी खोरची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. छेदना खुर्सा वयत ताणें आपणाचें बलिदान केलें, तेदना ताच्या पोरोम योदनान आदल्या योदनांक सुपूर्णाय दिली. छेदना ताणें आमची सोडवण करूं आपलो आत्मो तुज्या हातान वोपून दिलो. तेदना आपूण खरो याज्ञीक खोरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सोकलो संवसार आनी सर्गींचे सूर दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपूची. तेच पोरीं शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaco good purgotu hia. Gesù melo, Gesù melo, Gesù ci fonzalo, Gesù novia niedolo. Gesù melo, Gesù ci fonzalo, Gesù
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विश्टाल्लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेर आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन धर्मदुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनां. आमची मांयची देख घेवन आमी जेजून चिकठून रावून जेजू सवें रावून आमच्या खुर्सांनी आमच्या कश्टांनी पासून आमी बापाक मोहिमा दिवंक ताचेंच बोळ मागून आनी आयचे पिडेंतलीं सगल्यांक आमकां राख सांबाळ म्हूण आमच्या गांवच्या दर एका गोराब्याचेर देवाचो आशिर्वाद सर्गींचे मायेचे विणवणेन पडूंक आनी दर एका मनशाक हेंच बोळ मेळून जेजू सवें रावून आमी पातकाचेर वायटाचेर झुजूंक आमी सगलीं हें जेजून शिकयल्लें मागणें आतां बापाक करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले. आमची काकूत कर. देवाचे शेले
वाजेशेले संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी शांती दी ओस्तो मरून पुनर्जिवोन जाल्लो जेजू आपणा सवें रावूंक तो आमकां ह्या जेवणा वरवीं आपयता. हे भाशेन आमी सुबाम फळां दिवंक बापाक मोहिमा दिवंक पावूंक तर ताची आपोवणें मानून घेवन ह्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या बरोबरचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या देवा आवडटा येवजग तुका जेजू म्हज्या देवा आवडटा येवजग तुका यो यो म्हज्या जेजू प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमच्या पवित्र स्नानांच्या दिसा जेजू आनी आमचे मदें जाल्लो तो एकूट ह्या पवित्र जेवणांत तुवें वाडोयलोय देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियो सगलें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी बरो सगलीं मनशां आमकां जेजूचे शीस म्हूण ओळखू आनी तुका बापा मोहिमा आनी व्हडवीक आमी दिवंक पावू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगल्यांक हांव दर एका फिरगोजींतल्या भयणी बाबांक आनी फिरगोजींत नान पूण आमची अशिलची जंय खंय खंय आसात आख्ख्या संवसाराक तांकांय खुशाल बरीत परब हांव दितां. आनी हे परबे बरोबर हांव मागणेंय कोत्तां आमच्या आस्कारीणीन सायबिणीन आमच्या जिविताच्या व्हड्यांत आमी ताणटना आमकां राखूंक आमकां सांबाळूंक आमचें नखेत्र कशें वाट दाखोवंक आनी आमी जेजूंत रावून सुबाम फळां दिवंक आमचे गोराबे देवाच्या आशिर्वादान शांतीन खुशालकायेन मोगान भरलेले जावंक मारयेक फुडें घालून जेजूच्या एकवटान जियोंक आमचे पासत माग म्हूण हांव प्रार्थना. आनी तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत परब हांव दिवन हो निमाणो आशिर्वाद घेवंक हांव खेरीत भाशेन तुमकां उलोव कोत्तां. सर्वेस्पोर तुमचेय सवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्यात क्रिस्ताचे शांतीन जियोंक तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्पर.
Czekałci askary tu, Sogla kapka tu samalu, Pesaugalgi dorgorabia, Sokostatli sodasniva, Pesaugalgi dorgorabia, I